हॅलो रमेश, आणि तुम्ही गाडी साईडीन व्हिडिओ पाहू शकता. ही गाडी मारगावची, आणि आत्ता 1-2 दिवस पहिले व्हिडिओ घातलेलो मारगावचा. इजर सायलेन्सर आवाज हे करताना फुल टिंटी टाकली, पण ज्यावेळेस ते व्हिडिओ रेकॉर्ड झाला त्यावेळेस ते सायलेन्सर एक आवाज येऊन राहिलो, पण थोडे म्हणतात काय ना आहे ना, पण ती फुल टिंटीट. आणि यांच्या मेन्शन केलं पण वय टायटल, आणि हांव असे हे किदें बरें ना कळ्ळें न्हू, तेका रिझन आसता. आनी ट्रूथ हा तेंच घालता. ओके, हांव 99% म्हजे सगळे हांव रायटूच घालता. तर ते सायलेन्सर हेची कंप्लेनी खूब जाण कंप्लेन करता, सिनियर व्हडल्यान आवाज तेजो सायलेन्सर येतलो. आनी तो व्हिडियो आसलो न्यूज ग्रुपार, आनी कोणूच घालूंक सोदिनासले. मारगांवचे थोडे आहात ते, खबर ना कित्याक ते, तो अनुभव कितें घालूंक सोदिनासले ते. तर हांवें घातलो तो व्हिडियो, आनी ते घालनाल्या हांव घालता म्हणून हांवें घातलो. आनी थँक्यू म्हणटा आमच्या पीआय तुलसीदास नायक मारगांव, आनी तेणी एक्शन घेतली आहा. आनी फूल टिंटीड फिल्मींग फूल काडलेली. आनी जरे थोडे लोक म्हणटाले की सायलेन्सर आवाज येवंक ना, तर पुलीस स्टेशनार येवच्या पयलींच तेणी सायलेन्सर काडून तो पुलीस स्टेशनाचेर पावलो. आनी म्हाका कॉल येयल्लो एक्शन जालें म्हणून हांगासर, आनी थँक्यू म्हणटा. आनी अशे सायलेन्सर व्हडले घालता आनी लोकांक त्रास जातात अशें तुमकां दिश्टी पडटा जाल्यार तुमी ह्या पुलिसांक इन्फॉर्म करपाचें. आनी जेन्ना तुमी जो रॉंग करता जाल्यार आवाज रेज करूंक कित्याक भियाता लोक म्हाका खबर ना. रिपोर्टर्सा ग्रुपाचेर आसलो तेचेर आसलो तो व्हिडियो, आनी तेजो हांवें घालून अपलोड. आनी एक्शन जालें तेचेर हांव थँक्यू म्हणटा. परतून पी आय आमचे तुलसीदास नायक फिल्मी काडलेले आसा, आनी तेका फायनूय पडलेले आसा, आनी सायलेन्सर तेणें ऑलरेडी काडलेले. आनी आतां म्हाका दिसता सेकेंड टायम म्हाजो व्हिडियोचेर आतां एक्शन घेतले मारगांव पुलिसान. तेज्या पयलीं घेतलेलो आमचो सर संजय दलवी ट्रॅफीक सेल, आनी एक बायकीचो घातलेलो तमिळनाडू कारीवालेक तो वाट हें करतालो आनी कितें तरी बॅड सिग्नलां करतालो, तेचेरूय एक्शन घेतलेली. तें थँक्यू म्हणटा तेंकां, कित्याक हांव थँक्यू म्हणोंक पावंक नासलो. तर दोगूय पियांक हांव थँक्यू म्हणटा मारगांव तुलसीदास नायक पी आय, आनी दुसरो आमचो ट्रॅफीक सर पी आय संजय दलवी सर, तेंकांय थँक्यू म्हणटा. फाटल्या दिसान एक्शन घेतलेलें आनी तेजेर व्हिडियो हांवें क्लोज करूंक नासलो एक्शन घेतलें म्हणून. तर हांव ह्या व्हिडियोसून थँक्यू म्हणटा. आनी हो जो व्हडलो आवाज करतलो खबर ना, खूब जाण व्हिडियो घालिनासले पळय, रॉंग कोणी करीत हांव घालता तल्ले. पुलिसान एक्शन घेतली, बरें दिसता एक्शन घाली काय. तर आनी जी कोणाची गाडयेचेर एक्शन घेतले पर्सनली घेवं नाका, तुवें मिस्टेक केला तुका फायन पडली. ओके, पर्सनली घेवपाचें ना हांगासर, तूं रॉंग हांव सांग फायन पडलें न्हू, गोवमेंटान तुका एक पुलिसांनी हें केल्लो आसा. तर हांव रमेश अंजुनचो, आनी मारगांव पुलिसां परत थँक्यू म्हणटा एक्शन घेतल्या बद्दल. गूड नायट.